भयणीनो थोडे फावटी हांव सुरसुरता निसाक तुमकां उक्त्यान सांगता विनवणेच्या मागण्या वेळार कोणी हांगा तांची गरज घेवन आयिल्ल्या वेळार चुकान आसतना तांचे खातीर विनाती करून मागोवन जायत्यांक सर बरेंपण जालां पूण ती आज जेजुतान पयस सरल्या बायला गांवा वचून कितल्या जाणांनी हांकां कळनासतना रेतीरेक आयली तांची कितें म्हणटात तांचे त्या सावंदन मागोवन मागोवन तांकां काम जालें विजा जालें आज ना ती सोम्याच्या पांया तळा ना ती सोम्याच्या सेवेंत ना सोम्याक भेटोवची कांय काणीक म्हाका भेटय नाकात म्हाका तुमची काणीक नाका पण हांगा तुकाच तूं भेटय आनी कसलें जिवीत भेटयचें हाचे पयलीं हांवें जायते सांगलां रोमाघरां पयल्या पत्रां वचून 12 वळी एक जिवें बलिदान जावन एक न्ही सुकली भाकरी जिवीत जोडलां तें जिवें बलिदान तुजे थंय दिसोन येजे तो भावार्थ तुजे थंय दिसोन येजे तो बरोसो तुजे थंय दिसोन येजे ती जानवाय तुजे थंय दिसोन येजे ती कुरपा तुजे थंय दिसोन येजे ती उर्बा तुजे थंय दिसोन येजे ती सगळें बरें बरें सगळें बऱ्यो करण्यो ऐका तर भावानो देवान आमच्या वयर दाखयलेली ताणें काकलू दाखयली म्हाका पिडेस आसल्या बरें केलें देवान आमच्या वयर दाखयल्ल्या व्हड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमच्या लागीं प्रार्थिता थोडे आस पळया न्ही देवान आमकां मरणांतलो आमकां बचाव केला फोंडा तशें नासल्यांक आमकां पाटी हाडून आमकां जिवीत दिला जाल्यार आपल्यान एक दीस आमकां देवाक भेटोवंक नाका हांगा जीनभर भेटयलेले आसात पूण एक दीस आमकां देवाक भेटोवंक आमकां वेळ ना पूण तसल्यांक साबार जाणांक एक दीस न्ही 2 दीस ह्या जायते दिसी रोसा वचोंक जाता काजरा वचोंक जाता रेस्परा वचोंक जाता पिकनिका वचोंक जाता कोणाच्या खंयच्या फंक्शनाक वचोंक जाता कशें बरें जावचें भाव भयणीन तुकान म्हाका आमकां आनी मुखार कशें बरें जायत जर तर आमी आमकां जाल्लें बरेंपण सरसपण केलें आमी हें केल्लें बरेंपण विसरात हांव तर उज्ज्याक लागलो कोड आमकां लागता उज्ज्याक लागलो कोड आमकां लागता तो कोड वचोंक ना मरण पर्यंत ताचे संग रावलो म्हणटा देवाचे उतार तशें जायना जावं कित्याक सरस्प्रसाद येशवो आपल्यान एक दीस सगळो दीस सरस्वतीच्या पांयां तळा ताका समर्पित करा कित्याक तुमकांच तुमी समर्पित करा एक जिवें बलिदान जावन ताका मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन आतां फादर जेरीन सांगलें म्हाका भिवून येनाकात करनाकात फादर जेरीन हांगा सावन उसारलें म्हणून ताणें उलो दिलो म्हणून म्हाका भिवून करनाकात ताका मानता तर करा तो खुशी व्हरता तर करा ताणें तुका कितें बरेंपण करून दिलां जाल्यार उपकार जोड दिला जाल्यार करा आनी तशें करतना मुखार ऐका तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिवचें कोणें आनी तुमकां समर्पण दिवचें न्ही तुमकांच तुमी सरस्पर समर्पण दिया नाजाल्यार भाव भयणीनो कश्ट येतना मागीर आमी देवाक विश्वास रावंक ना जाल्यार कश्ट आमचेर येतलेच आनी आमची पयलींची स्थिती आनी आतांची स्थिती पयलींच्या स्थिती प्रास विश्वासी रावा म्हणटा देवाचे उतर